नमस्कार येवकार तुमकां. आमी सध्या आसा आझाद मैदानाचेर आणि आमी सध्या गोंयांत पळयता की प्रत्येक कडेन प्रोटेस्ट चालूच आसा. आणि आयज गोंयांत खास करून सरकारान लेबर डे मनयलो आणि आमच्या सायडीक आमच्या वांगडा आहा ते हांगासर सगळे कामगार लोक. पेमेंट स्लीप पळयता तुमी लेबर सोसायटी म्हणटा तुमकां लोन मेळना म्हणटा. आमचेच करून ना बाकी सगळे डिपार्टमेंटाचे केला. हे चळवणुकीक आमी सामके थकलेले आसा. हे सरकाराक रिक्वेस्ट करून आमी 30 वर्सां भुरगे जावन गेले, थोडे मरोन सुद्दां गेले बाबडे. रस्त्यार काम करता फालता कोण गाडी हाडून मारली सुद्दां जाल्यार न्हू म्हाका कित्याक प्रायोरिटी ना जाल्यार ते करतले, ना जाल्यार ताका कोर्टा थ्रू भाग पडपाले. नमस्कार येवकार तुमकां. आमी सध्या आसा आझाद मैदानाचेर आणि आमी सध्या गोंयांत पळयता की प्रत्येक कडेन प्रोटेस्ट चालूच आसा. आणि आयज गोंयांत खास करून सरकारान लेबर डे मनयलो आणि आमच्या सायडीक आमच्या वांगडा आहा ते हांगासर सगळे कामगार लोक आणि हे कामगार लोक आहा ते जवळपास 2003च्यान PWD खात्यांत सोसायटी अंडर काम करता. तांकां कन्फर्मेशन ना, तांकां कसली फॅसिलिटी मेळना म्हणून ते आपल्या हक्का खातीर आयज ते पणजे येयलेले आसा. आणि एके सायडीन सरकार आपले लेबर डे सेलिब्रेट करता, बट हे लोक बाबडे उपाशी रावन हांगासर आपले हक्क मागपा खातीर हांगा जमलेले आसा. तुम्ही आमच्या बरोबर आसा त्यांचो विशय मांडपा खातीर आहा तो ॲडवोकेट अजय प्रभुगांवकर. आमी तेंच्याकडून जाणून घेतले की हो नेमको विशय कितें आसा आणि तांकां कितें कितें प्रॉब्लम जाता आमी जाणून घेतले. अजय बाबा, फर्स्ट ऑफ ऑल वेलकम तुका. म्हाका सांग, तुमकां आतां पळोवपाक गेले हे आतां 2003च्यान सगळे कामगार आसा, तांकां सॅलरी कितली मेळटा आणि हे टोटल कामगार केन्नाच्यान आसा? ॲक्च्युली PWD लेबर सप्लाय सोसायटी ह्या सोसायटी अंतर्गत हे कामाक जे लोक दवरल्यात त्यांचे 3 कॅटेगरी. म्हणजे स्टार्टींग तांकां डेली वेजीस म्हणून दवरतात, मागीर तांकां कॉन्ट्रॅक्च्युअल आनी मागीर तांकां टेम्पररी स्टेटस. म्हणजे काम ते सारके रेग्युलर एम्प्लॉई सारके करतात, पण तांकां सॅलरी परमनंट एम्प्लॉईचे कांयच मेळना, ना कसले बेनिफिट्स मेळना. तांकां एट द मॅक्स एक डेली वेजीसार काम केल्या नंतर मागीर तांकां खंय तरी टेम्पररी स्टेटस मेळटा आनी तांकां एक 25,000 ते 30,000 रुपया पगार मेळटा. आनी ताका कांय ना, अंत ना. म्हणजे दोन्ही डेटा एंट्री ऑपरेटर जावं, बिलिंग क्लर्क जावं, MTS जावं, एज पार वीथ रेग्युलर एम्प्लॉय ते काम करतात, बट तांकां केन्नाच ग्रेड पे मेळना. सेम काम करपी मनशाक रेग्युलर पे आनी ग्रेड पे मेळटा. आनी हांकां सदांच डिस्क्रिमिनेशन करीत 25,000 ते 30,000 पगार, म्हणजे तटपून जो पगार जावं तितलोच तेंच्या हातार मेळटा. ना कसले फॅसिलिटीज, ना कसले अदर बेनिफिट्स. म्हणजे सदांच तांकां अशें दिसता की एक डिस्क्रिमिनेशन. आमी इक्वल वर्क इक्वल पे हो सिद्धांत जगार एक्सेप्ट केला, पण खंय ना खंय गव्हर्मेंट हो सिद्धांत आपल्या स्वताच्या डिपार्टमेंटान इम्प्लिमेंट करपाक कमी पडटा. सरकारान आमी पळयलें की हालींच डिक्लेअर केल्लें की बाबा कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर तांकां सगळ्यांक परमनंट करया म्हणून. जाल्यार सोसायटी वर्कर PWD तांकांच कित्याक सायडीक दवरले? कितें आहा कारण? तुमी आतां म्हाका दिसता हालींच तुमी PWD मंत्र्याकूय मेळ्ळे, बाबा कित्याक तुमकांच कित्याक भायर दवरल्या? ॲक्च्युली PWD लेबर सप्लाय सोसायटी हे एक कॉन्सेप्ट जो हाडलेलो पळय तेंच्यांनी हे भुरग्यांचे म्हाका दिसता अक्षरशः फसवणूक करपाकूच तेंच्यांनी हाडलेलो. म्हणजे गोंयच्या भुरग्यांक कशें फटोवप, मागीर तांकां हांगाचेर दवरप. PWD लेबर सप्लाय सोसायटी दर इलेक्शन येयलें काय तांकां आज दाखोवप की आतां तुमकां आमी कन्फर्म करतले आं म्हणून. इलेक्शनाक वापर करप आनी परत आसाशें तांकां चोरप. म्हणजे लेबर सप्लाय सोसायटी हो कॉन्सेप्ट हो भुरग्यांक फटोवपाकूच हाडला. हो कॉन्सेप्ट हाडप म्हणजे तुमी ताका इनडायरेक्ट कॉन्ट्रॅक्ट लेबर जो आसा पळय ताका वाव दिता गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांनी. आनी म्हाका दिसता हे डिपार्टमेंटाचें बिलींग जाता तर ह्या सोसायटी मार्फत जे कामां जाता PWD ऑफिसान ताजेर एक कमिशन सेट केलें वयता. आनी हे सोसायटीन कोण कोण आसा ते एज अ कमिशन म्हणून ते सोसायटी अर्न करता आनी ते बेनिफीट कोणाक वयता पळय ते खरें पळोवचें पडटलें. तुम्ही म्हणटा की हो पेमेंट येता तो तांकां चड येता, सो मागीर ते सोसायटी कट करून तांकां घालता म्हणटा. सोसायटी कमिशन चार्ज करता डिपार्टमेंटा कडल्यान. तर हे सगळ्यो गजाली केन्ना करूं येता जेन्ना इरेग्युलर कायंड ऑफ नेचर आसता, वर्क आसता पळय, इरेग्युलर वर्क आसता पळय, म्हणजे जो 24/7 चलना, 365 डेज चलना, सिजनल आसता, अशा जाग्याचेर तुमी कॉन्ट्रॅक्टर दवरात, कांय प्रॉब्लेम ना. म्हणून तुमच्यो दैनंदीन ज्यो एक्टिविटी आसा गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाच्यो ते ह्या कामगारा शिवाय ते जावूच शकना. म्हणजे रेग्युलर कायंड ऑफ नेचर वर्क जालो. अशें आसतना तुमी तांकां PWD लेबर सप्लाय सोसायटीन दवरून तांकां परमनंट सगळे बेनिफीट डिप्रायव करून तेंचो छळ आनी पिळवणूक करता अशें आमकां दिसता. तांकां आनी फॅसिलिटी कितें मेळटा? फक्त पेमेंट, सुटयो जावं तांकां कसली लीव आनी कितें कितें आसा तांकां? तांकां एक 6 पे गेल्या फावटी तेंच्यांनी 5 वर्सां पयलीं अशें आंदोलन करून आमी लावन घेतलेलो टेम्पररी स्टेटस. तांकां लीव 10 दिसूच मेळटा आनी तांकां वर्साक आनी 1,000 तांकां बोनस मेळटा. आतां तुमी म्हाका सांगात कितें पॉसिबल आसा 1,000 रुपया बोनस तुमी फेस्टिवल बोनस म्हणून तांकां दिता? तो सुद्दां टायमार केन्ना घालना. म्हणजे अशे तरेच्यो गजाली म्हणजे तांकां ग्रांटेड धरल्या वता जस्ट बिकॉज आमचे गोंयकार म्हणून तांकां ग्रांटेड धरता.
बहुजन समाजातले सगळे व्यक्तिमत्व भुरगीं तांकां तुमी फटोवन ह्या सोसायटीन हाडून पार्क केल्या हांव म्हणटा आनी इलेक्शना टायमार तांचो फक्त यूज करून घेता. हे आतां खंय तरी स्टॉप जावंक जाय. कित्याक 2024 जग्गो वर्सीस इंडियन ऑफ इंडिया एक बरें जजमेंट ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टान एक दिशा दाखोवपा खातीर दिल्लें आनी खंय तरी एक आस आशिल्ली की गव्हर्मेंट ऑफ गोवा ते जजमेंटाचो फायदो ह्या आमच्या सगळ्या भुरग्यांक दितले अशी एक आस आशिल्ली. पण आयज तगत म्हाका दिसना की सरकारान कितें पावलां तेजेर उखल्लां अशें. सो अशें जर चल्लें जाल्यार अशी परत ही भुरगीं फटावतलीं. सो निर्णायक वेळ आसा. आतां तेंच्यांनी सरकाराक जाग दाखोवन दिवंक जाय. एक तर आमचें बरें करात नाजाल्यार आमकां परत कोर्टा मुखार वचून आमच्या न्याया खातीर झगडचें पडटलें. हे आता टोटल कितले लोक आसा आनी हे सगळे अख्खे गोंयचे आसा का खंयचे? हे सगळे गोंयचे लोक, गोंयची भुरगीं PWD लेबर सप्लाय सोसायटीन अरावंड 1700+ भुरगीं थंय काम करता. आयज जालां कितें की आयज 1 मे जरी सुटी आसली तरी PWD हे एसेन्शियल सर्विसीस प्रोवायड करता, वॉटर सप्लाय जावं आनी कितें. सो काही आमचे पंप ऑपरेटर आसा ते आयज येवंक पावले ना. आमी क्लियरली सांगिल्लें आमच्या खातीर गोंयच्या बाकीच्या जनतेक प्रॉब्लेम जावंक जायना. ह्या खातीर तुमी ना येयल्यार सुद्दां चलता आनी आमी तांकां सांगिल्लें की तुमी तुमचें काम करात, बाकीचे तुमचे कामगार भाव तुमच्या खातीर झगडटले. सो काही आमचे जे थोडे कामगार आयज पावले ना ते आपल्या वर्क स्टेशनाचेर कामाक आसा आयज सगळे जाण. आयज सरकार आमकां पळोवपाक मेळटा की आयज लेबर डे सेलिब्रेट केला, लोक भोवनात येदे व्हडलो कार्यक्रम केला. हो कार्यक्रम तुमचे व्हडले कामगार तुमचे आतां तांकां फायदेशीर ठरता असले कार्यक्रम? हो इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकार म्हाका दिसता प्रत्येक फावटी एक डेट पळयता खंय कितें उत्सव आसा आनी फक्त इव्हेंट मॅनेजमेंट करप. तेंच्यो म्हाका दिसता काही तरी ठरावीक इव्हेंट मॅनेजमेंट एजन्सी आसतल्यो थंयच्यान ते मागीर ते पे आवट काडप आनी तें षडयंत्र हें व्हडलें. दर वर्सा कामगार दिना निमित्त म्हाका दिसता श्रमशक्ती भवनान हो प्रोग्राम जातालो. थंय एक हॉल आसा बारीकसो, थंय ते प्रोग्राम करताले, काही कामगारांक फेलिसिटेट करताले, मुख्यमंत्री येतालो आनी म्हाका दिसता फर्स्ट टायम हो म्हाका दिसता राजभवनाचेर केला, व्हडलो इव्हेंट कसो केला. पण प्रत्यक्षान कामगारांक कितें करपाची बुद्द हांकां येयल्या काय ना ती म्हाका खबर ना. जर येयल्ली आसली जाल्यार म्हाका दिसता आयज कोण ना कोण हांगा येता आसलो, पण कोण येयलो ना. अजून तुमकां संदेश असो सरकारा कडल्यान काय दिवंक ना? आमकां फक्त एकूच सांगता की 27 एप्रिलाक जेन्ना आमी ऑनरेबल मिनिस्टर श्री दिगंबर कामत हांकां जेन्ना आमी एक रिप्रेझेंटेशन दिलें तेन्ना तेणी एक सकारात्मक आमकां एक कितें म्हणटा तें हिंट दिलो की आपूण एग्जामीन करता मॅटर आनी आमच्या फुड्यान ताणें तो रिमार्क आमच्या एप्लिकेशनार मारून मेमोरेंडमार मारून तो प्रोसेसिंगाक घातलो. ही एकूच एक जमेची बाजू आसा. आनी दिगंबर कामती कडल्यान कित्याक अपेक्षा आसा तर प्री एम्प्लॉयमेंट जो नांवाचो प्रकार जाल्लो पयलीं त्या भुरग्यांक न्याय दिवपी दिगंबर कामतूच आशिल्लो 2007. सो आमकां दिसता की एज ए PWD मिनिस्टर ह्या सगळ्या भुरग्यांक न्याय दिवपाक तेजे कडल्यान अपेक्षा आसा. ओके. तो आमच्या बरोबर आसा आतां महिला आसा. म्हाका सांगा तुमचें नांव कितें? वनश्री चोडणकर. तुमी आतां कितले वर्सां जाले काम करता? 13 वर्स जाली म्हाका. सो तुमकां पगार जो सरकार येता तो पावता तुमकां? ना 25,000 ते 30,000 भितर पगार आसा आमकां. तातूंत भितर कितें म्हण जातलें? भुरगीं शिकता. आतां आमची भुरगीं हायर ऑथॉरिटी वचपाक सोदता, तांकां आमकां खंय धाडपाकूय शकना आमी त्या पेमेंटाचेर. प्लस लोन आमकां खंय मेळना. प्रायवेटान 14% इंट्रस्टाचे आमकां लोन काडचो पडटा. तुमचो पेमेंट स्लीप पळयता तुमी लेबर सोसायटी म्हणटा तुमकां लोन मेळना म्हणटा. SBIक बी केलें जाल्यार खंयच मेळना. मुख्यमंत्र्यान आतां पळयत जाल्यार बाकीच्या लोकांक आपूण कन्फर्म करता सांगलें. तुमकांच कितें दवरला सायडीर? तुमी तेंचे कडेन मेळ्ळा तुमी वचून स्वता अशें बाबा तुमचे फक्त वचुना केन्ना आमी मार्च आनी एप्रिला म्हयन्यान वचुना. बाकी आमी आतां 5 एप्रिला गेले आमी सरा विचारिल्लें आमी आमचें कित्याक करूना कारण बजेटां आमचें घालता म्हण एवरी सेकंड सॅटर्डे एवरी मंथ आमी गेले सरा विचारपाक. आनी वुमन्स डे या म्हाका सरान पर्सनली केल्ली आमी तेन्ना म्हाका सांगिल्लें तुमचें जाला बजेटां आपल्यान तुमचें घाला तुमचें जातलें तुमी परत येनाका आतां तुमी आमी सांगिल्लें सरा तूं आज जातकीर आमी तुमकां थँक्यू म्हणपा येता म्हणून. पयलीं आमचें बजेटां कांयच करूना सरान. मागीर हांव वचून परत विचारलें सर आमी सगळीं मेळ्ळी परत सर आमचें कितें केलें तुमी 10 वर्स जालें नंतर तुमी सांगलें न्ही की कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आसा तांकां घालता म्हणून भितर तुमी ना तुमी तातूंत पडना म्हूण सांगलें. ते गव्हर्मेंट स्टाफ आसा पळय कॉन्ट्रॅक्ट अंडर तांकांच करता. तुमी PWD लेबर सोसायटी म्हणपा लागली. तुमचेर अजून कांय स्टडी करूं ना पूण फुडें पळोवया म्हणपा लागलो तुमचें. तेन्ना CM सर आमचो हो आशिल्लो PWD मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना आमचेंच करूं ना बाकी सगळे डिपार्टमेंटाचें केलां. आमकां अशें सायडीन पार्क करून दवरल्या कशें केलें. अशें कित्याक करता दिसता? कारण तुमी आतां इतलो 1700 लोक आसा तुमकां कांयच कळना कितें सायडीन आमकां अशें सायडीन कित्याक करून अशी उडयल्या ती बाकी सगळे डिपार्टमेंटान सगळें केलें आमचेंच करूं ना काय. भाऊ म्हाका सांग तुमचें नांव कितें? हांव महेश नायक. हांव PWD सोसायटी अंडर काम करता. जवळ 15 वर्सां जालीं. आनी आमी आतां हे चळवणुकेक आमी सामके थकलेले आसा. हे सरकाराक रिक्वेस्ट करून आमी तें आतां सांगलें वनश्रीन
आमी प्रत्येक म्हयन्याचे सेकंड सॅटर्डे CM सराक मेळपाक वयता आनी प्रत्येक वाटी आमकां तेंच आश्वासन दिता तुमचें काम केलां मरे जातलें फुडल्या बजेटाक तुमकां हें करता पूण बजेट जालें तेन्ना आनी असेंब्ली आमी पळयलें जाल्यार असेंब्ली आमचे कांयच आवाज आमकां आयको येयलो ना म्हणजे आमचे विशयी कांय तरतूदूच केल्ली ना तेणें आतां आमी सगळे ह्या खातीर हांगा जमल्या सरकारा कडेन मागपाक की आमचे हे इशू आसा ते बेगीन सॉल्व करून दिवचे म्हणून तुमकां कितले वर्सां जाता आहा तुमी आमी आतां 15 वर्सां जालीं 15 वर्सां तुमकां हो पगार पावता सध्या पगार पावना त्रास खूब जाता म्हणून कशें आतां तेणें सांगलां तशें 25-30 हजार हांव म्हाजें काम करता हांव क्लोरीन ऑपरेटर म्हणून आसा थंय म्हाज्या जाग्यार तो रेगुलर आसा तो 80,000 सॅलरी मेळटाली तो आतां रिटायर जालो हांव म्हणटा एटलिस्ट 50% तरी आमकां आतां दिया न्ही तुमी जर आमकां हें करिना एटलिस्ट 7th पेचे हेजेर आमकां कितें मेळटा ती तरी लागू करा तेंय करिना आनी फक्त शेळवणूक चालू आसा आमची हें कित्याक लागून फक्त सोसायटी भुरग्यांकच असो दुजा भाव कित्याक आमी म्हणत हांगचेच न्ही सगळे आतां ते कितें अमृत पिवन येयल्या गव्हर्मेंट सर्वंट आहा ते आनी आमी कितें केलां तें तरी सरकारान सांगचें अशें रॉंग जालां कितें तुमचें की तुमकां कांयच करूं शकना आतां ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टान जजमेंट दिलो तो बाकीच्या राज्यांनी इम्प्लिमेंट केलो गोंयान कित्याक करिना हेजेर सरकारान आमकां उत्तर दिवचें म्हाका सरासरी म्हणल्यार एक 22-23 वर्सां जालीं हय तरी सुद्दां अजून कांय ताचो इम्प्लिमेंटेशन कांय जायना तेंचेन आनी ते कांय करी ना आनी हांवें खूब वर्सां आमी अशें खूब हेजिटेशन केलां आनी अशें हेजिटेशन केलां मरसर हेजिटेशन केलां लास्ट पर्रीकर सर आसतना सुद्दां आमी लास्ट तेगेल्या लास्ट मोमेंटार सुद्दां आमी तेच्या पांया कडेन पावले पूण बाकीचे कोणाक खबर नाशिल्लें आमी तेजे कडेन युनिवर्सिटीन पावले बरो नाशिल्लो तेन्ना तर सरान आमकां म्हणलेलें न्ही ताणें म्हणलेलें सर तें तांचें काम कर अशें म्हणलेलें न्ही जाल्यार आमी जिखलेले पूण आमचें कांय जालें इवन 30 वर्सां भुरगीं जावन गेले थोडे मरोन सुद्दां गेले बावडे ते रावले बावडे सुद्दां पूण रेगुलर जातले पूण ते कांयच जायना आनी आमच्या फाटल्यान हे आमचे भुरगे आसा आमी सिनियर आशिल्ले आजून सुद्दां आसा आनी आमी आजून बरें कितेंच करूं ना तेणी बाकी सगळे डिपार्टमेंट बाकी सगळे डिपार्टमेंट बाबू आमचो बाबू आशिल्लो पळय तो तेणें सुद्दां आपल्या त्या खंयच्या स्पोर्ट्सान कॉन्ट्रेक्टाचे आशिल्लो पळय तांकां सुद्दां फिक्स केले पूण हे पिळ्यो कित्याक करिना तेंच म्हाका कळना तेंचें कोण तांकां कितें सांगता म्हण तेंवूय कळना कित्याक आमकां केन्ना म्हण जस्टीस मेळटलो तेंवूय हांव तुका सांगूंक शकना हांव आतां रस्त्यार काम करता प्रामाणीकपणान सांगता हांव रस्त्यार काम करता हांव स्वता रस्त्यार काम करता फाल्यां कोण गाडी हाडून माल दिसूं जाल्यार न्हू म्हाका कित्याक प्रायोरिटी ना कितें काम करता तूं हांव वर्केस्ट्रा म्हणून आसा रोडसान आसा तुमी कितले वर्सां जाले आसा काम सोसायटीत काम करता म्हाका 13 वर्सां जालीं 13 वर्सां जालीं तुमकां पगार दिता तो पावता ना पावना मागीर कितें करतले आमी पगार पावना आनी आमकां लोनूय खंय मेळना आमी लोन आतां पयर हांव लोना खातीर गेल्ले घर सारकें करपा लागून तेन्ना जाल्यार म्हाका मेळना म्हणून लोनूय मेळना लोनूय मेळना सो घराची रिपेरींग करतले सुद्दां रिपेरींग करपाकूच गेल्ले हांव खंय रावता तुमी हांव ढवळे रावतां धवळे फोंडा हांकां आतां लिगली कितें करपाक शकता तुमच्या हिशोबा प्रमाणे लिगली आमी रिप्रेझेंटेशन दिला कित्याक की जजमेंट अटॅच करून दिला की जेणे करून आणि कितें कायद्यान करपाक तारीख पे तारीख सरकारान करची न्ही इमिजिएटली एक्झामीन करप लॉ डिपार्टमेंटाचो ओपिनियन घेवन सरकाराक पॉसिबल आसा इच्छाशक्ती आसा येस नो नाजाल्यार आमी आमचो कायदेशीर मार्ग कितें करपा जाय तो करपाक सक्षम आसात सरकार आयकना तुमी तुमचें कितें ना कितें करतले सरकार जर आपूण बारीक मनशा खातीर झडटा जशें मिडिया मुखार सांगता तशें जर ते वागता जाल्यार ते करतले ना जाल्यार ताका कोर्टा थ्रू भाग पडपा लायतले समील बाब म्हाका सांगा तुमी हेज्या पयलीं म्हाका दिसता मंत्र्यांच्या ऑफिसांनी कामां केल्या ही कामां अशे तरेन कित्याक लोकांच्या अडकून वयता तुमकां दिसता पयले सुवातेर खरें म्हणशिल्लें जशें एडवोकेट प्रभू गांवकरान म्हटलेलें आसा की वेन देर इज अ वील देर इज अ वे म्हणजे खरें म्हणशिल्लें सरकार घोशणा खूब दिता म्हणजे अंत्योदय भाशा उलयता मागीर सर्वांगीण विकासाची भाशा उलयता आनी बारीक समाजाक अपलिफ्टमेंट करपाची भाशा उलयता पूण वास्तवीक परिस्थिती तुमी आज पळय जाल्यार हे जे आज कामगार आसा पळय ते सगळे सर्वसामान्य बारीक समाजातले आनी तेंची जी मूळ मागणी आसा ती एकमेव की तांकां एट पार जे परमनंट एम्प्लॉई आसा तांकां ज्यो फॅसिलिटीज मेळटा तांकां जो पगार मेळटा तो तेंच्यांनी दिवचो पूण म्हाका दिसता सरकार मुद्दाम जाण जशें आतां
कोणी तरी नमूद केलें की हॉनरेबल सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट आसा, जो जजमेंट बाकीच्या स्टेटींनी इम्प्लिमेंट केलो, तो हांगा कित्याक इम्प्लिमेंट करना? म्हणजे सरकार म्हाका दिसता सर्वसामान्य जे व्यक्ती आसा तेंच्या भावनां कडेन खेळटा अशें म्हाका दिसता. कारण हांव पळयता की तेंची भुरगीं बाळां आसा, तेंची फॅमिली आसा, तेंच्या भुरग्या बाळांचे शिक्षणाचो खर्च आहा. आज आमी पळयता की इन्फ्लेशन जी म्हारगाय खंय पावल्ली आसा, तातूंत ह्या परिस्थितीन ते जे आज कश्ट करता आनी ते जे काम करता तेच परमनंट स्टाफ काम करता, पूण पगारा मदीं जी तुमी डिफरन्स पळयत जाल्यार 3-4 पटीन तांकां पगार. सो हें खंय तरी अन्याय सरकारान बंद करपाक जाय. आनी म्हाका दिसता सरकाराक हें व्हडलें न्ही. जे वेळार सरकार हजारांनी लाखांनी कोट्याची उलाढाल करता बाकीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करपाक, हांव सदींच म्हणटा विकास म्हणजे कितें? तुजे रोड आनी लायट हो विकास न्ही. एक कुटुंब सुखी जावप आनी कुटुंबान त्या कोणाक तरी एक योग्य पद्दतीन इन्कम येवप हो खरो विकास. तुवें बरे रस्ते केले आनी बरी पूल बांदले आनी सर्वसामान्य मनशाच्या बोल्सान तर पयशे ना, तो विकासाचो कांय अर्थ ना. सर्वांगीण विकास म्हणजे मनशाचो विकास हो पयलो. आनी म्हाका दिसता सरकार खंय तरी हेचेर सबशेल फेलियर जाल्लो आसा. आज सरकार मोठे मोठे इव्हेंट करता आसतना कोट्यांनी रुपया मोडटा, ताजो कोणाकूच फायदो जायना. फायदो कोणाच्या बोल्सान खंय पयशे वयता तें सगळ्यांक खबर आसा. पूण सर्वसामान्य हे जे आज कामगार आसा हे सगळे गोंयकार, आमचे नीज गोंयकार, मूळ गोंयकार आनी कश्टकरी गोंयकार. सो हेंचे खंय तरी सरकार आज म्हाका दिसता तांचेर अन्याय करीत आसा. तो सरकारान खंय तरी एक पावल घेवचें फुडें. आनी तांकां हे मोठें पावल न्हू, हे बारीक बारीक गोश्ट म्हाका दिसता सरकारा खातीर, जी तेंची मागणी आसा. जवळ जवळ 1700 जे सोसायटी अंडर जे स्टाफ आसा तांकां इमिजिएट जे बाकीचे तेंची ज्यो मागणी आसा कन्फर्मेशन करपाची जावं बाकीच्यो ज्यो गोश्टी तेंच्यांनी मागलेल्यो आसा त्यो मोठ्यो न्हय, ते तांकां त्वरीत दिवचे अशें म्हाका दिसता. गोंयचे लोक उठलेले आसा मागणी मागपाक आनी प्रत्येक वेळ आमी असं पळयता की एज्युकेशन चालूच आसा, पूण हें सरकाराचें अपयश अशें म्हाका दिसता. आता तुम्ही ऐकलं सगळ्यांकडल्यान. आता ते म्हणटा की त्यांची एकूच मागणी आहा की जे रेग्युलर कामगारांक जे मेळटा, जे फॅसिलिटीज जावं तांकां लिवे जावं त्यो आमकां दिवची अशी तेंच्यांनी मागणी केल्ली आसा. आतां आमकां पळोवचें पडटलें की मुख्यमंत्री हेजेर निर्णय केन्ना घेता, कारण मुख्यमंत्र्यान बाकीचे जे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर तांकां कन्फर्म करता म्हणून ऑलरेडी हें केलेलें आहा. सो अशे ते लोक मागता की सोसायटी PWD वर्कर्स आसा तांकां बेगींतल्या बेगीन जे कितें फॅसिलिटी आसा त्यो दिवच्यो अशी तेंच्यांनी मागणी केलेली आसा. The voice for Coin.